हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतोष प्रगांजा. आयज आमी सुरवात करता आमचो नवो प्रोग्राम शायनींग स्टार्स ऑफ गोवा. आनी तुमी जाणा शायनींग स्टार मिन्स आमची गोंयची नोखेत्रां आख्ख्या संवसाराक ती शायन जाता. आमच्या गोंयानूच न्हू, ती म्हटल्यार आमचे तियात्रीस, कांतोरीस, एक्टर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर, दुसरे आमचे NGO एक्टिविस्ट आनी सगळे ही जावन आसा आमची गोंयची शायनींग स्टार्स. आनी हो प्रोग्राम आमी करता देखून तुमी तो पळोवचो. तीच आमची शायनींग स्टार तुमकां ह्या फुडें पळोवपाक मेळटली. देखून पळयत राव आमचो प्रोग्राम शायनींग स्टार ऑफ गोवा. आनीक हांव चड आनी चड देव बरें करता म्हणटा बाब आमचो आबेत्यूस बेकुन्या क्विक गोवा न्यूज. सो ताणें आमकां हो स्लॉट दिलो देखून, आनीक ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो प्रोग्राम आयज फर्स्ट एपिसोड आमचो फर्स्ट, आनी हो फर्स्ट एपिसोड आमी स्टार्ट करता. आनी आमच्या मदें असले स्टार आयज शायनींग ब्रायट स्टार ऑफ गोवा म्हणटा ते दाखयता तुमचे सगळे आमचो सर एंटनी द सिल्वा फ्रॉम आंबेली. वेलकम सर आमच्या शायनींग स्टार ऑफ गोवा प्रोग्रामाक. सांगपाक म्हणल्यार कोणेय कसलेय प्रोग्राम करप सोशल मिडियाचेर जावं यूट्यूब जावं मेन स्ट्रीम मिडियान ते कडेन जावं 10 सबस्क्रायबर आसूं और 10 लाख आसूं, सो एवरी बीट इज अ कंट्रिब्युशन फॉर गोवा. आनी तुजो प्रोग्राम जो तुवें सुरवात करपाक केला म्हाजें बरें तुका यश हांव येता. आनी तूं कितें करता तें गोंया पासत तें थोडें तरी तुजें योगदान कंट्रिब्युशन कशें म्हूण मानून घेता. आमची कोंकणी भाशेकूय तुवें सांगला त्या प्रमाणे. सो गोंया पासत म्हणल्यार आमी तितून आर्ट, कल्चर, एक्टिविजम, NGO सगळे आयले. आमचे तियात्रीस सगळे आयले. आनी इंग्लिशीन म्हणटा तुका मे गॉड ब्लेस यू आनी थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. थँक्यू सर. सर वेलकम टू माय हाऊस. तसो म्हाका सदांच दाखय करतो. तू आता तितल्याय पाट म्हाका फोन कर, हांव सदांच दाखयलो. सर वेलकम टू माय हाऊस. आमच्या ह्या धाकट्या घरांत धाकटुलें घर तुजें सारकें गोतीक आनी सारकें आमच्या घरान येयलो म्हणून ट्रेडिशनल काळजान देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजेय बाब तुज्या घरांत पावपाक फर्स्ट टायम हांव पावलो हांगा. आनी तें जाल्यार पॉश लोकेलिटी मरे तुजी मिरामार, क्लोज टू द बीच, टू द बीच. व्हेरी वेल मेंटेन. आनी तुजें सगळें आख्खी वॉल ऑफ फेम मरे सगळे भायर ते दाखय गो सगळे फोटो दाखय तेजे ते ही वॉल ऑफ फेम मरे सगळी. दिस इज अ बिग सगळे फ्रॉम चाइल्डहुड till when I was 6 years old, then 12 years old, then 14, then 16, then 20, and then 22 till मागीर आमकां सर हांव आतां तूं न्हू सर, तूं तुजे व्हिडिओ आमी सगळे पळयता सगळे, आनी तुजे व्हिडिओ इतले बरे दॅट आय विल एक्सप्लेन यू. पूण बिफोर दॅट हांव तुका सांगूंक सोदता कितें, तूं इंटरव्यू करता पळय आनी तूं बरे व्हडल्या व्हडल्या मनशांचे इंटरव्यू करता. फाटीं तुजो एक इंटरव्यू पळयलोलो हांवें. आमचो तो स्विंडनाचो मेयर आमचो गोंयचो भाव आनी तेजी बायल कावन्सिलर, तेजो तुवें एक इंटरव्यू केल्लो. इतले बेस्ट तुवें तो इंटरव्यू केल्लो. मागीर आनी एक तुजो व्हिडिओ पळयलो सर हांवें मिनिस्टर आमचो दिगंबर कामत, तेजोय तुवें व्हिडिओ केल्लो. आनी तूं सगळे व्हडल्या व्हडल्या मनशांचे व्हिडिओ करता. म्हणजे आयज हांव तुजो व्हिडिओ करता. थँक्यू. ओके सर, हांव कितें म्हणटा, तुजे पळय व्हिडिओ आहा सर, आतां अशे खूब जाण व्हिडिओ काडटा, पूण तुजे ते व्हिडिओ आनी तूं कितें उलयता देर इज मिनींग फॉर युअर वर्ड. आनी तूं बेश्टे स्टडी करनासतना व्हिडिओ काडना. आनी तूं म्हाका खूब पाट एडवायस करता. आनी आय एम रियली ग्रेटफूल टू यू बिकॉज यू ऑलवेज एडवायस मी. आनी तूं अशें न्हू तशें कर, अशें कर. सो आय रियली रिस्पेक्ट यू आनी तुका ग्रेटफूल बिकॉज म्हाका तूं गायड करता म्हाका केन्ना केन्नाय. आनी इतलेंच न्हू, आतां आमचे गोंयचे फावर सांगता, जेन्ना तर तुजो व्हिडिओ टिवीचेर घातलो न्हू
म्हणजे मिसीस कितली बिझी आसूं धांवन येवन पळयता तुजो व्हिडिओ आनी ते हांव देव देव बरें करूं. आनी तुज बाबाच्या मिसिसाक नांव कितें? एमिली एमिली, तुका देव बरें करूं. बिकॉज आय हॅव अनदर फॅन फार अवे फ्रॉम वेली. आंबेली आसोल ना, मिरामारान. सो थँक्यू आनी देव बरें करूं तुका. म्हणल्यार ती येवन तुजे व्हिडिओ पळयता आनी ती कितें म्हणटा, तुजे व्हिडिओ म्हणटा तिका लायक जाता कित्याक तुजें उलोवप दिलिकात म्हणटा सारकें. आनी द वे यू स्पीक न्हू, ती म्हणटा कितें तो बरो स्टडी करून म्हणटा सांगता, तें कितें सांगता तें सारकें सांगता. देखून ती पळयता. आनी म्हाका मागीर कितें म्हणाली, तुमी केन्ना इंग्लीश पळय उलयता न्हू, तिची इंग्लीश ऑल्सो व्हेरी गुड इंग्लीश म्हणालो, वेल क्वॉलिफायड. हांव म्हणलें वेल क्वॉलिफायड इज ए प्रोफेसर म्हटलें, सर म्हटलें. आनी देखून ताका सगळें म्हणटा आमी सर म्हणटा. हांव बाय डिफॉल्ट टिचर जाला. म्हाजें BEd ना, बट आय हॅव डन माय इंजिनियरींग. तशेंच आय हॅव डन माय चोगले कॉलेज स्टडीज. आनी हांव मागीर बॉम्बे शिकलो मागीर. एंड आय वर्कड एज एन इंजिनियर. हांव जायते कडेन काम केलां. गल्फ ना, इलेक्ट्रॉनीक. हांवें गल्फाकूय काम केलां. मोदी झेरॉक्सान आसलोलो, मोदीची कंपनी. हो मोदी न्हू, हो मोदी दुसरो, मोदी झेरॉक्स. सो तेजे भायर मागीर हांवें सिंगापूर गेलें, मागीर एमिरेट्सान सगळ्याक केलां हांवें. ऑल द 7 एमिरेट्स ऑफ UAE प्लस सावदी आहलो. त्या भायर हांवें मागीर बोटीरूय काम केलां एज अ 5th इंजिनियर म्हणून. पांचू म्हणटाले म्हाका. एक रियाज मारले हांवें बेसिकली. म्हाजी मागीर ती घरांतली घरघरकी कहानी. म्हाजी आवय दुयेंत पडली आनी मागीर तें डायरेक्शन चेंज जालें. सायन ऑफ करून येयलो 8 म्हयन्यांनी. तेच्या फाटल्यान मागीर बरी सिरियस जावन गेली. तेच्या फाटल्यान म्हाजी माय भायर पडली. सो देन बाय डिफॉल्ट हांवें काम ना, धंदो ना, अशें ट्युशन घेवपाक स्टार्ट केलें. देर इज अ सेईंग, नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्व्हेन्शन. घरा म्हाका कांय ना म्हणल्यार कांयच ना. सांगपाक म्हणल्यार म्हाजी फॅमिली जाणा, म्हाजे चेडूं जाणा, म्हाज्या चेड्याक पळोवंक ना. पूण म्हाजी मिसीस वायलट डिसिल्वा हेणे म्हाज्या बरोबर त्रास जायते काडले. म्हणल्यार टू बी प्रिसायज 6 म्हयने आमी फक्त दाळ आनी तांदूळ जेवन, म्हणजे शीत आनी दाळ अशें आमी दीस काडले. कांय पयशे ना. एक फावटी आमचेर व्हडलो ओकोड येतालो. म्हाका लायटीचें बील भरून पासून पयशे नासले. मागीर देरेपंत एक दीस एक भुरगो येयलो मॅथ्साची डिफिकल्टी घेवन. आनी ते डिफिकल्टीचेर म्हाजी यात्रा ट्युशनाची सुरू जाली. तेन्ना म्हाका 15 रुपया मेवताले. दीस वॉज वे बॅक इन समथींग 1990. 1991 90 आनी तिथे चालू केलं फर्स्ट ट्युशन. 20 more than 25 35 वर्सां जाली आतां. ऑलमोस्ट 35 90. तेजे वयल्यान मागीर ट्युशनाक गेली. एक म्हाका कोण एकलो एक गिरेस्त मनीस म्हाजी खबर आयकली. म्हाका म्हणून लागलो आपल्याचे बायक सपोर्ट जाय आसलो मॅथ्साक. तेणे म्हाका आपयलो आपल्या घरात. एंड दॅट वॉज द बिगिनींग ऑफ माय समथींग कॉल्ड अ होम ट्युशन. सो तशी ही म्हाजी यात्रा जाली. सो आनी ताका एक स्लोगन दिलो हांवें, फ्रॉम माय होम टू युअर होम. आनी ताका नांव दवरलें आमी. जायते जाण म्हाका म्हणूंक लागले तुजें मॅथ शिकोवप बरें आहा, हुशार. मागीर तेजे वयल्यान म्हाका म्हज्या एकल्या प्रोफेसराचो उगडास येयलो जो चोगले कॉलेजींत शिकयतालो. त्या टिचरीक त्या प्रोफेसराक आमी ब्रेन म्हणटाले, ब्रेन. सो त्या उतरांतल्यान म्हाज्या क्लासीसाक नांव दिवपाचो वगत येयलो. तेन्ना तेज्या उगडासाक अशें नांव दवरलें
ब्रेन बॉक्स क्लासीस म्हणून ब्रेन बॉक्स या कित्याक आय हर्ड दीस ब्रेन आनी मागीर ते क्लासीस आसलेले तेका एक बरें दिसपाक जाय म्हणून आमी तेका नांव दिलें ब्रेन बॉक्स इन्स्टिट्यूट म्हणून. आनी हांवें मागीर गोंयांत ही क्लासीस म्हाज्यो रेजिस्टर केल्यो आनी जितलीं वर्सां हांव गोंयांत आसलो तितलीं वर्सां I was registered under Directorate of Education. We were registered tutorials in South Goa. So ही माझी यात्रा. त्याच्या फाटल्यान मागीर 81 82 तेन्ना चोगले कॉलेजीन आसतना ती खबर तेन्ना आमी ते बस एज्युकेशन जालें 50% बस कन्सेशन मार्क्स स्कॅन्डल. सो तेन्ना सावन ते एक्टिविजम म्हणून हांवें केलें पूण म्हाज्या तकलेन ते इतलें बसोंक नासलें करपाचें म्हूण कोत्तालो. मागीर गॅप जालो एक 10 वर्सांचो. उपरांत 2002 सावन परत हे प्रोटेस्ट करपाचें म्हाजे भितरले भायर सरलें आनी फर्स्ट टायम हांवें हेजेर एक अवेरनेस म्हूण केलें 2002 ऑन द गुजरात गोधरा रायोट्स म्हूण जाले. ते रायोट्सान जायतो लोक मेलो हय आनी ती म्हणटा हिस्ट्री आसा पूण तेन्ना सावन हांवें अवेरनेस सुरू केलें दॅट हे कम्युनल टायप ऑफ हे केस्तांव सुरू जालां आनी हे इंडियेक बरें न्हू म्हणून आनी आमी गोंयांत चोतूर रावपाचें म्हणून हांवें एक अवेरनेस सुरू केली. दॅट इज हाव तुज्या लायफान सुखती आनी गती म्हणटा ती म्हणजे सगळे आमच्या लायफान अप एंड डावन आसतात. पूण एक टायम असो येता बरो येता आनी एक टायम वायट येता. बरो येता बरें. हांवें दीस काडले वायट म्हाजे चेडवानूय काडले दीस. म्हाजें व्हडलें चेडो दुसरो पूण चेडो जाल्या उपरांत थोडे तरी कितें इन्कम येवपाक लागलें आनी आमकां जेवपाक खावपाक मेळोंक लागलें. पूण म्हाज्या चेडवान चड त्रास काडले म्हाज्या बराबर म्हाज्या बायले बरोबर. आमी केन्ना केन्ना जेवून आसली पासून अशें ते आतां सांगून मागीर रडपाचो गो जातलो बिकॉज त्रास इतले काडले. आंतूश बाब तुका सांगपाक म्हणल्यार एका टायमार हांव गोंया पासून येयलो तेन्ना म्हाकडे 230 रुपयाचें बील जालें एकठांय. लायटीचें बील भरूंक म्हाकडे पयशे ना जाले. लायटीचें बील सो इतले त्रास जाताले म्हाका कोणा कडेन एक लायटीचें बील भरूंक जेन्ना आमच्या सोयऱ्या कडेन बसून गेलो इट वॉज फुड्यान सांगपाचें ना. नोबडी वॉज विलिंग टू इवन ट्रस्ट इवन 500 रुपीज ट्रस्ट करपाक कोण रेडी ना. पूण आयज म्हाजी दोगांय भुरग्यांक हांवें म्हाजें चड लक्ष घातलें म्हाज्या भुरग्यांचे शिक्षणाचेर तेंचे हेल्थ म्हाज्यो सदांच प्रायोरिटी. आयज पॉलिटिक्सान हांव तेंच सांगता आमचे लोकल आमदाराकूय हेंच सांगून हांवें सपोर्ट केल्लो पुरुश सिल्वार. ताका सांगलें तुजें लक्ष जावन ऑन हेल्थ एंड ऑन एज्युकेशन. आनी हें हांवें म्हाज्या भुरग्यांक घा मारून हांवें बरें शिकयलें बरी शिकली. म्हाजी दोगांय भुरगीं आयज दे आर वेल टू डू आनी देर इज नो डाउट ऑफ एनीथींग टुडे. Sir, I'll just ask you a few questions. Do you enjoy this work of activism? Yeah, enjoy. I want to keep myself busy. Number one. आनी हें गोंय आमचें एका जुईजान म्हणलें जज बॉम्बे हायकोर्ट जजान म्हणलें गोवा इज वर्थ फायटींग फॉर. हें एका जजान म्हणलें भायलो जज तो नॉन गोवन योर्स. And when the matter came about environment in the court, that judge made this statement that Goa is worth fighting for. So तो एक भायलो मनीस म्हणटा Goa is worth fighting for, जाल्यार म्हाज्या असल्या मनशांनी आनी कितें म्हणपाचें. सो दॅट्स वाय म्हाका जाता ते भाशेन हांव आय गो इन सॉलिडॅरिटी. कोणें मुद्दो उबारलो म्हाका तो बरो दिसलो टायम मेळलो म्हाका जाय जाल्यार हांव गेलो. आनी हांवें पळयलां सर तुका आतां यू आर स्टेइंग इन आंबेली आनी पणजे तो मिटींग आहा आझाद मैदानार तूं आसता.
दुसरे ओल्ड गोवा तूं सारको आसता फाटल्यान कंटिन्यू तूं आसलो सारको आनी मारगांव तर आसता पूण टू कम ऑल द वे फ्रॉम आंबेली टू पेंजीम इज नॉट इट वेस्ट ऑफ टायम नॉट अ क्वेश्चन ऑफ पेट्रोल एंड ऑल टायम कितलो कंज्यूम जाता पूण तरी पूण तूं एटेंड जाता कॉस्ट ऑफ पेट्रोल न्हू म्हणूंक जायना. लेट अस एक्सेप्ट द फॅक्ट डिस्प्लेस जाता. एक ट्रीप पणजे येवपाक जरी तर आतां म्हाजी इदात प्रमाणे म्हाजे वर्सां प्रमाणे मोकळें जायना सतत पूण मोकळें जाता ते भाशेन हांव तेका कंज्युसपण म्हूण नाजाल्यार सेवींग म्हूण हांव स्कूटर घेवन येता. कार आहा मोकळें पूण कार यूज करना. कित्याक करना? हे 1,000 रुपया ते हांव खंयच्यानी जाल्यार म्हणटा चल कातोरया एक 200-400 रुपयांनी आमी फ्रेंडां बरोबर बसून चाव समोसा कितें खावया हें चिंतून हांव स्कुटराचेर येता. म्हाका ती लग्जरी न्हू. लग्जरी करतलो जाल्यार कार घेवन येवन जाता पूण डिस्प्ले जाता तितलो कट डावन करून पयशे मोडटा आमी बोर्सांतले मोडटा. सपोर्ट मेळटा म्हाका. देर आर लॉट ऑफ माय फ्रेंड्स सम ऑफ माय ओन फॅमिली मेंबर्स म्हाजो चेडो जावं म्हाजे चेडू दे ऑल्सो सपोर्ट फायनान्शियली. त्या भायर म्हजे थोडे रिलेटिव्स आसा थोडे नेबर्स तेय म्हाका फायनान्शियली मेजर इश्यू आसतना ते सपोर्ट करतात. सो बट मुद्दम म्हणून पब्लिकली अशें एलान करून पयशे मागोवन केन्ना पयशे मागोवंक ना आनी हेजे फुडें हांव पयशे अशें मागचो ना. हांव म्हाजें गूड वील यूज करता. केन्नाय तुका सांगूं शकता आनी तुजे बाब फाल्यां एक 10,000चो डिस्प्लेस आहा अशें कितें कोत्ता जातलें खंय म्हणल्यार बरें पूण म्हाका कोणें आजून ना म्हणूंक ना. आनी हांव म्हाज्या पासतूच न्हू दुसऱ्यांचे सपोर्ट पळय आसा फायनान्शियल तो हेर एनजीओकूय हांव सायलंटली दिता. जायते लोकांक खबर ना थोड्यो मॅटर जावं कोर्टानूय झगडटा हांव कोणाक सांगना आजून नांव सांगूंक ना बट आय एम सपोर्टिंग फायनान्शियली लॉट ऑफ कोर्ट मॅटर्स ऑल्सो. Sir, which is the best moment in your life, according to you? In good way, bad way. No, in good Best. way. You enjoy it, like good moment. My best moment in my life was when my daughter was born. She's the eldest. First eldest. You are very lucky to be a father of a daughter. Yeah, now माझे चेडू जावं पळय that was the turning point in my life. Because every time when I used to look at her, she was the ultimate. And आज पासून she is the ultimate decision maker. पण आजकाल कितें जाता सर चेडवांचेच माय पाय सुखी आसता. तशें म्हणनाका चेड्याक राग येता. येवन दी आय एम हॅविंग 2 daughters. तेका लागून तूं तशें म्हणटा. तुका भिरांत ना चेड्याची कितें चेडो ना न्हू तुका म्हाका चेडो आहा ते म्हणोंकूय जायना. चेडो टेक केअर ऑफ मी नाव. इनफॅक्ट हांवें हें सगळें बंद केलेलें लास्ट लोकसभात नाकाच म्हणून मागीर हांव एकलो पडोंक लागलो. अनफॉर्च्युनेटली ड्यू टू सर्कमस्टेन्शियल कंडिशन्स आय लॉस्ट माय वायफ आनी तेज्या फाटल्यान मागीर अशें एकसुरो कसो पडोंक लागलो. पण कोचो ना म्हण आसलोलो पूण मदेंच सावथाक बेतलान म्हाज्या ओन गांवांत सनबर्न म्हूण येवपाचें आसलें. ते सनबर्नाच्या निमित्तान म्हाका जायते एप्रोच जाले. थोडे कुंकळेसान थोडी बेतलानसान टेम्पो करून आयली स्टॉप करपाक ते नाका म्हण आमकां. मागीर हे जाणटेल्यांक पळोवन तेंच्या दोळ्यांक पळोवन तेंच्या तोंडाक पळोवन म्हाका दिसलें हांव कितें करता. सो हांवें परती ती इनिशिएटीव चालू केली. ते सनबर्नाचेर निशेध मारलो. म्हणजे सनबर्न खंय जावंक जाय जावं न्ही पूण आमचो जो विलेज कल्चर आमची जी सुरोपाय आहा ते डिस्टर्ब जायना जावपाक म्हणलें हे आमच्या सावथाक तरी नाका. नॉर्थाक व्हर म्हणून हांवें सांगोंक ना. आय डी नॉट से यू टेक इट टू नॉर्थ बट डोंट वॉन्ट इन द सावथ. यू टेक इट एनीवेअर आउटसायड गोवा. नॉर्थाक वता जाल्यार let the people of North also fight for it. Sir, one more thing, sir. Bad moments केन्ना moments. Bad moment म्हणजे ऍक्च्युली हांव 2 बॉडी तरी मेलोलो पत्तो येयला जीव वता.
गॉड हॅज गिवन मी दीस लायफ. एक फावटी हांव ल्हान आसतना सुमार 6 वर्सांचो आसतना बॉम्बे दादर म्हणटा थिंगा हांव गाडयेन भितर पडलो पोंदाक, रेल्वेन ट्रेनीन पोंदाक. हांवें ट्रेन चलता आसतना उडी मारली आनी म्हाजे तेन्ना स्कूल युनिफॉर्म आसलेले, फाटल्यान फितां आसताली ती एम्बरा भाशेन टिटा प्लेटो करून. म्हाज्या मायन ते फितान धरलो, फितां तुटोन हांव भितर पडलो गाडये पोंदाक. पूण कसो पडलो तो? हांवें मारली उडी मारली, म्हाका दिलें प्लॅटफॉर्म येयले म्हणून हांवें जंप मारली. सर दुसरे मारताले पण युजली ट्रेनीन तर कोण जंप मारता तो सेफ जायत ना. ना, कसोच जाय. Very I difficult. have seen so many cases even in Bombay. होय. तेजी ट्रेन वयता, होय. जंप मारता रनिंग ट्रेन. रनिंग ट्रेन पूण इट हॅज कम टू अ स्टॉप. स्टॉप पूण फास्ट आले येयलेली वय. ते थोडे जाण एक्सपर्ट असतात, ट्रेन चालू असताना मारता उडी आनी धांवतात आनी वयता. So ते म्हाका ते फिजिक्स खबर ना. ते बी मारली पूण हांवें मारली, पण हांवें मारली ती डप करून मारली. मारलो तर हांव भितर गेलो. भितर गेलो, भितर जालो सेफ. कितें खंय ट्रेनीचे व्हिलां असतात न्ही लोखंडाची, आनी प्लॅटफॉर्माचे पळय सिमेंटींग आहा तेज्या गॅपान भितर उरलो आनी हांव थंय झरलो. माय होल बॉडी वॉज बर्न, कात्यो मास बीस गेले म्हाजे. थिंगा सर म्हाका गव्हर्मेंट हॉस्पिटल हाडलें, सायन हॉस्पिटल म्हणून. म्हाका मेलो पूण तिका व्हेलो ते सायन हॉस्पिटल. somehow देवान सादार केलो. This is his second life. होय. नो, देन आय गॉट अनदर थर्ड लायफ. गोंय हांव असोच वयर सावन बरो वयर झाडार सावन पडलो सकयल. झाडार सावन पडलो तो कोटया म्हणून आसतलो, कोटया बोट. तेन्नाच्यो त्यो सेल त्यो व्हडल्यो कोटया, त्यो माती बिती वताल्यो. शेर वाचताले. होय. तेन्ना हांव तिगो वयर सावन पडलो, निगडलो सारको, काबार जाल्लो. तेन्नाय देवान झालो. अशें जायते फावटी हांव मरणांतलो पत्तो येयलो. देर आर सो मेनी लायफ्स गॉड हॅज गिवन मी. तेन्ना म्हाका दिसता बरे म्हाज्या फाटल्यान देवान एक कथा, एक काणी बरयल्या. ते काणयेक लागून ती काणी काबार जावं पसंत देवान फुडें म्हाका दवरला. आयज असोच चलता तशें चलपाचें. आतां जायना म्हाजे कडेन, पूण केन्नाय व्हडलें एज्युकेशन आसत हांव पार्टिसिपेट करता. सर आनी एक तुमकां विचारूंक सोदता. हांव तुका क्वेश्चनूय विचारता आनी आन्सरूय हांवच सांगता. हांव जाणा तूं केन्ना हॅपी जातलो पळय तो. अकॉर्डिंग टू मी जेन्ना आमचो ओल्ड गोवाचो इल्लीगल बंगलो मोडटले तेन्ना तूं हॅपी जातलो. सारकें उलयलो तुका. सारकें न्हू. मोडटलो पूण म्हाका भरोसो आहा. बरोबर सगळ्यांकूच आहा. ते भिवन ती केस पेंडींग करीत आहा. जाणा तूं कितलो पळय ते हेज्या खातीर वावुरला न्हू. तूं आमचे खूब आमचे एनजीओ जायते जाण भोंवले. तूं ज्या दिसा तो बंगलो मोडटलो त्या दिसा तूं सारको. हांव एकटोच न्हू, जायते जाण हॅपी जाता. जायते जाणांनी काम केलां तिचेर. नांवां घेवन गेल्यार जावचें ना. आमचे कॅथलिकूच न्हू, हिंदू आनी मुस्लीम आनी आमी कॅथलीक सगळे हॅपी जातले. कित्याक इट्स अ हेरिटेज सायट. जावं कशेंच भाशेन जावपाक जायना. आनी तो जालो जाल्यार पासून इट वील सेट अ व्हेरी बॅड प्रेसिडेंट. ह्या मुद्द्याचेर मागीर जायत्यो आनी इलिगॅलिटीज जातल्यो गोंयांत न्हू, ऑल ओव्हर इंडिया. तेका लागून तो बंगलो पडलो. तो बंगलो कॅथलिकाचो म्हणून न्हू, इगर्जेचो म्हणून. इट इज बिकॉज इट इज इन द हेरिटेज. एंड हेरिटेज बिलोंग्स टू ऑल इंडियन्स ऑल्सो. And it is approved by आमचे वर्ल्ड हेरिटेज, नॉट आमचे इंडियनचे आनी वर्ल्ड हेरिटेज. ओके सर, थँक्यू व्हेरी मच. आमगे रेला म्हणून आनी एकूच मिनीट. धाकटलो एक ना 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 धाकटलो टोकन ऑफ हेर कट करून हांव घेवचो ना. ना काय ना देवाचे हे देवाचें नांव म्हणून सॉरी. एनी हांव जाल्यार हांव हाडून दिता. ना घेवचो ना. बट एटलीस्ट हॅव दीस. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. फाल्यां पयलें सांगता सर.
च्या येयले जाल्यार दुसरी टुपी कॉफी. टुपी बरें आतां पिवन येयलो ते होममेड या होममेड आमचे ते तुका सांगून हांवें सगळें सरपतेल बजाय जाल्यार म्हणजे हें करता ते होममेड काय हय या